एक टायम दिल्लो आनी बरोबर म्हाका टायमार पावला. इंटरनॅशनल योगा डेच्या संदर्भात अख्ख्या गोंयांत गव्हर्मेंटाची ऑलमोस्ट सगळीं डिपार्टमेंटां हो योगा दिन मनोवंक वयता. It is a international yoga दीस आनी सबंद वर्ल्डान हेचें इम्पॉर्टन्स कितें आहा तें म्हाका दिसता जवळ जवळ सगळ्या लोकांक खबर आहा. प्रत्येक मनीस आपल्या हेल्था खातीर, प्रत्येक मनीस आपल्या हेल्था खातीर डिफरंट पद्दतीन आपलें हेल्थ मेंटेन करपाक खुबशे एक्सरसायज, व्यायाम किंवा वर्कआवट कितें तरी करता. पूण योगाचें एक म्हत्व थोडेशें दुसरे भाशेन आहा आनी आमच्या देशांतसून ह्या हेचें म्हत्व आहा तें जगा पर्यंत पावोवपाक आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीची जी संकल्पना आसली, आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता ती इंटरनॅशनल योगा डे जावपाक लागला म्हणटकूच ती खंय तरी लोकांच्या तकलेन, आमचे फॉरेनर्स कोण आहा तेंच्या तकलेन वचपाक लागल्या. अशें आमी डिसायड केलां की सगळ्या पी एच सीन, जितले पी एच सीन 33 न्हय, 33 पी एच सीन ऑल गोवा हो प्रोग्राम फाल्यां 7:30 चालू जातलो विथ वन इन्स्ट्रक्टर. म्हणजे तेंच्यांनी ह्या योगाचेर ज्या मनशांक अभ्यास बऱ्या पैकी आहा तेंची नांवां घेवन आनी एडिशनल आमचे कडेन थोडे हे आहा कोण इन्स्ट्रक्टर एडिशनलय दवरला. म्हणजे फाल्यां सगळें तुमकां कोणाक दिसलें की आनी एक्सपर्टाक आमी एक 50 जाण घेवन करता जाल्यार we can organise, we can send that instructor there आनी तुमकां हें करूंक शकता. कोणाक लागीं पडटा खंय जावंक ना जाल्यार तुमी, पूण आमी 33 प्लेसीस तें फिक्स केलां. शेवटी आमी म्हणटा हेल्थ is wealth. आमकां आमच्या सगळ्यांक हेल्थ सांबाळपाक जाय, हेल्था शिवाय दुसरें आनी कांय ना. आनी ह्या संदर्भात आनी योगा हो असो हें आहा की जाका एक्चुअली ताका भुरग्यांनीय करूंक शकता आनी जाणट्यांतल्या जाणट्यान मनशान करूंक शकता. ज्या व्यायामाक व्हडलें सामानय कांय लागना आनी खर्चय कांय ना. सादारणशें एक मॅट आसलें आनी बरो इन्स्ट्रक्टर आसलो आनी पद्दतशीर केलो जाल्यार डेफिनेटली हेतून सगळ्याक फायदो आहा. फायदो फिजिकल फिट रावपाकच फायदो ना अशें म्हाजें मत आसा. पूण म्हाका दिसता तुमच्या आदल्यान पासून जे तकलेक स्ट्रेस आसता एक 10-15 मिनटां डेली काडीत जाल्यार तुमकांय बी तातूंत म्हणजे बऱ्या पैकी रिलीफ मेळूंक शकता. असो हो विशय योगाचो. स्टेट फंक्शनाक कितले लोक आसतले कितें? आतां स्टेट फंक्शनाक जवळ जवळ 350 आसतले. 350 लोक आसतले कारण हॉल तर ल्हान आसा. टायमींग कितें? टायमींग सकाळचो 7 ते 9. आनी हेल्थ मिनिस्टर येवपाचें? हेल्थ मिनिस्टर येतले, लोकल एम एल ए आसतले, बाकीचे डिग्निटरी आसतले. आनी प्रत्येक स्पॉटाचेर जाका लागीं पडटा थंय प्रत्येक आमच्या आमदारांक आनी मंत्र्यांक मंत्री ऑलरेडी केल्लें आसा. ताळगांव कम्युनिटी सेंटर आमचे हाजेर वेब आयुश मिनिस्ट्रीचे वेबसायटीचेर आसा तो 45 मिनिट्स सगळो आसता. स्टँडींग आसना, बसून आसना, म्हणजे रिलॅक्स जावपा जाय, मॉडिफायड आसता. म्हणजे सगळ्यांचो ओपिनियन घेवन, म्हणजे आर्ट ऑफ लिव्हींग, म्हणजे योगा, पतंजली योगा, योगा समिती, मागीर आमचे रामकृष्ण मिशन, सगळ्यांचे बसून तो ऑटोमॅटीक तो फोटोग्राफ सगळो सेटअप तोच प्रोटोकॉल सगळ्यांक कॉमन करता, जेणे करून सगळे सामान्य मनीस ऑफिसा वता ते प्रत्येक जाण तो आपुलकी डेली आपुलकी करता. तो मॅक्झिमम 45 मिनिट्स आसता तो टोटल आसना, प्राणायाम, रिलॅक्सेशन टेक्निक्स. हो एक्सरसायज न्ही, बॉडीचेर प्रेशर नासता, रिलॅक्स जावपाचें आसता विदावट स्ट्रेस. असो आमचो प्रोटोकॉल आसता.